I would like to call the attention of the Honorable Minister of the House to the massive landslides in Wayanad in Kerala, where hundreds of lives were lost in the devastation caused to houses, environment and animals. Similar landslides have taken place in other parts of India. Goa too is experiencing similar incidents. Unplanned and excessive development in ecological sensitive areas in both districts of Goa, including Darbandora in the Western Ghats, are prone to such landslides. The steps the government has taken in the matter. Minister. Speaker, sir, I stand to reply to the calling attention raised by Honorable Leader of Opposition, Mr. Uriya Alema. Speaker, sir, the Wayanad district of Kerala, which is a neighboring state of Goa, unfortunately experienced a massive landslide causing several deaths and injuries. Goa SDMA has conveyed condolences and willingness to support for landslide relief efforts in Wayanad, Kerala to respective collector of the affected district via email. The Landslide Atlas of India, prepared by National Remote Sensing Center, ISRO, Hyderabad in February 2023, had ranked the North and South Goa district of the state as 111th and 121st rank respectively regarding to the exposure to landslides among the 147 landslide-prone districts of the country. The Wayanad district of Kerala state has been ranked 13th as per the report prepared by ISRO. Significant causes of landslides are heavy rainfall, steep slopes, and certain landforms like cliffs and valley sides, earthquakes, and volcanic eruptions. As per the information provided by Town and Country Planning Department, no development is otherwise permitted in ecological sensitive areas such as hilly regions having slopes more than 25%, low-lying paddy fields, Kazan lands, forest lands, mangroves, etc. Speaker, sir, whenever any infrastructure development requires to be taken up through these areas, the same has to be taken up only after obtaining necessary approvals from concerned authorities which are capable of assessing the pros and cons. Necessary permissions are to be obtained for hill cutting or filling of low-lying land, wherein sufficient measures are taken to do the same in systematic manner. For road infrastructure or other infrastructure, development projects, etc. Necessary alignment, site planning is to be finalized so as not to affect such ecological sensitive areas. Both the collectors are empowered to take actions against illegal hill cuttings under Section 33 of the Goa Land Revenue Code, which provides the collector with broad powers to manage land issues, including taking necessary action to prevent and rectify illegal activities such as hill cutting, ensuring that land use complies with legal and environmental regulation. The revenue authorities are taking timely action on such issues whenever reported. Government has identified and mapped the landslide-prone areas in both North and South Goa districts, and same has been incorporated in the state and district disaster management plans. The nature of landslide incidents occurred previously in Goa did not cause urgent displacement of families. In case of emergencies, government has constructed 11 multi-purpose cyclone shelters, 4 in the north and 7 in the south, with all basic facilities for providing temporary accommodation to the disaster-affected victims whenever required. Additionally, the government has identified 259 schools and 132 community halls and emergency centers in both North and South district with all basic facilities. Training has been provided to local authorities through GPAT. Speaker, sir, the state of Goa has witnessed at least 15 number of minor to medium level landslide incidents including the landslide at Anmod Ghat area of Darbandora
causing blockage of national highway due to debris. However, timely action was taken by SDMA through fire and emergency services and PWD to clear the debris for avoiding any inconvenience to the public. For any complaints related to disaster management, the public can contact State Emergency Operations Center, District and Taluka level control rooms, which is functional 24/7. Extension of emergency response service system, dial 112 for disaster emergencies, and people can use such a mobile app. 400 Apda Mitras, including 70 Apda Sakshis, has been trained to tackle the disaster at the time emergencies such as flood, cyclone, drowning, earthquake, landslide, fire, tsunami. Government has also signed an agreement with National Disaster Response Force, Pune, to call at the time of emergency situation. Hence, I assure all the honorable members of legislature that State Disaster Management Authority is fully geared up to tackle any disasters occurred in the state. Speaker sir, आज जो issue आमी जो calling attention and raise केला, it's a very important issue, and I share the grief of these जे मेले थे. Wayanad 250 log मेले, 1,000 have been rescued, and they say about 190 are missing. Speaker sir, ये जाल कित्याक पाऊस चड पडो, major landslides जे जाले, they rocked the mountainous terrain surrounding Mepadi in Wayanad district. Ada Odeshi people lost their lives, 100 more are suspected to be trapped and several injured. It's because जे climate scientists are, they have warned us of something of the warming up of the Arabian Sea. Because this is leading to a formation of something known as a deep cloud system. This is the climate change, a new phenomenon that is happening. And this is basically resulting in heavy rainfall in a short time of a frame. Because this chart Goa's rainfall, I will pass it on the Honorable Chief Minister. In the month of July, if you see, it was 1831, 1187 in 22, it has reached 2013. So this is increasing. Speaker sir, आमचे जे वायनाडान जे जाल्ले ते प्रोफेसर गाडगिलान एक रिपोर्ट केल्लो, and he had sent it to the Ministry of Environment and Forest, and in his report he had said that the Western Ghat hai, they are a very old ecosystem, and this ecosystem needs to be protected, and it should be given a biodiversity hotspot to protect the Ghats. And that's because म्हाका दिसता त्या वेळार कस्तुरी रंगन कमिटी म्हणून आनी एक कमिटी केली, and basically गाडगिल्यागे जो रिपोर्ट आहलो हे म्हाका दिसता हुंय हांवें हाती दोले, आनी कस्तुरी रंगनाचो जो बॅलन्स रिपोर्ट आहलो was accepted. Because climate changeaचे जेन्ना आमी चोयतना today, the government of India swiftly took the name of changing the name of Ministry of Environment and Forest to the Ministry of Environment and Forest and Climate Change. This is the new phenomena. Because I don't know, as if just the climate change now change kelya, does that stop changing our climates? Because a systematic change seems to be happening. And before weather it was warm in the Bay of Bengal. It is reversed now. It's warmer now in the Arabian Sea. And this pattern, so in the last 5 years, there seems to be a change. Arabian Sea is warming up at a higher pace, and extreme weather conditions are noticed. And we have also observed that there are 2 extremely severe cyclones in the Arabian Sea in the last 5 years. Edge kids are because the edge effect goya extreme rain, the chod paus pota in short duration. And this makes the soil to act as a liquid. Although it is solid, it acts as a liquid. And we have experienced this during the liquefaction process. And this happened, although it happened on a very small scale, but it has also happened in Goa. Presently, Speaker sir, we have got more than 50% of our surplus of our rain versus the historical averages. Speaker sir, what happened in Wayanad, why it will not happen in Goa? I believe that we are also a whisker away. We need to wake up.
जे मुखेलमंत्री पयर सांगतालो मॅन मेड डिझास्टर म्हणून. We are also heading towards a man-made disaster. Especially because sir, unplanned development जरी तर आमी Western Ghata करपाक गेले with 3 linear project, we have to approach this very, very cautiously. And that's because sir, जे दोन village आहले, एक मुंडकाल आणि चुरमाला, they have been completely washed away. Bridge collapse झाले and the rescue operations are hampered. Wayanad हे डिस्ट्रक्शन पड जाला बिकॉज हेजे 2011 रिपोर्ट आयिल्लो गाडगिलाचो. ही हॅड सेड एंड ही वॉज देर. हांव आज तेगेलो इंटरव्यू सकाळ चोयतालो ऑन NDTV. ही हॅड सेड दॅट यू कीप चॅकिंग जे बॅलन्स इलिगल कन्स्ट्रक्शन जाताय, हिल कटिंग जाताय, हेजेर माती पडे आहा ती वीक जाता. Wayanad, I believe, is a case study for the environment versus development formula. Because sir, development जो पडे हा sustainable जावपाक जाय. We cannot just keep up with the climatic changes. And हे जे short and more intense monsoons, it comes with a cloud burst type of a phenomenon. I think in Sikkim also today there was a cloud burst. And this leads to the loosening of the soil. And this causes landslides and floods. Because Magadista, was Wayanad a man-made strategy, or was it caused due to nature's fury or man's greed, is something that we need to really debate upon. In Wayanad, the tourism industry actually, that man's greed, trees pade, they have erected pillars to hills to strengthen newly built cottages. Stability of hills got compromised. Because no study was done on the carrying capacity. Suresh Prabhu, जो म्हाका दिसता, his advises the Honorable Chief Minister also. And to going to जावं, he himself has said that Goa's carrying capacity needs to be looked upon. Because जे giant swing, zala, drilling of deep holes, hill cutting, this also जे strengthening aspak jai soilaचे हे हुई ना हुई पाड जाता. Because 75% Gadgilan with regards to Goa, any report dillo, 75% of our Western Ghats are classified as ecological sensitive, and they are classified into 3 parts, in high, medium and low sensitive. Magadista, in Wayanad, there was also illegal rock soil coring zatale. And what is this illegal rock soil coring? Because sir, today a lot of aerosol, India today is called the aerosol capital of the world. This is another shocking thing, that when the aerosol in the atmosphere is high, I believe that it's because a lot of disturbances happens with the ecological balance, resulting in disasters like Wayanad. And tinga jenna expansion zale, tinga kon mele aaj because sir businessman mel nahi, tinga gorib lok, tea owner, je tinga kaam kotale. They have lost their lives. Because आज जरी तर पेपराचे चयल्यार a study by Bangalore is very important for you because of your smart city also. Study based by a Bangalore-based company called SeaStep. They have said that the rising sea levels under climate change scenarios may force cities like Panjim to lose up to 10% of its land. 10% smart city sold. Panje aspana. Because sir, Magadista, because the rainfall, there's a rise of 75.5%. So there's some scientific data. We need to reevaluate in the name of development. We need to plan. We need not go into any unscientific development with this age of climate change and global warming. You have mentioned about ISRO. ISRO has said that North Goa and South Goa, both are landslide prone. They have warned you. I believe, Speaker sir, disaster management and tuge janate uloina aw sodan munta disaster management itself is a disaster. Aaj, for instance, per day Paroda gawan, Speaker sir, jenna disaster, there is a heart patient and they had to carry him and take him there. People were carrying him, took him to the hospital. He suffered a heart attack. Jam, Kepecho rasto jam, Modgocho rasto jam. How to call you? Disaster management is a disaster. Because at the end, I would say, if Goa will not remain in storybooks, ये एक म्हाका दिसता जेन्ना आमगेले जावं मुखेलमंत्री गे नातू तेज मुखार जे generation, they might say a poem. Maybe even my grandchildren might say it. Because once upon a time, it was a land of sun, sand, trees. So
more about beaches, beyond beaches. ऑपोजिशन लिडर But- खूप जाण उलोवपाचे आसा greenery. म्हणजे हांव But- कंटिन्यू मागीर करया ना, एक मिनिट सभाघर काबार कोता. But it has turned into an area of landslide. सभाघराचे rains and कामकाज 2 floods. मिनिटांनी वाडयता. We have to act now. येस Yeah. स्पीकर सर हे जे कॉलिंग अटेन्शन आमी मूव केला आतां युरीन ऑलमोस्ट चडशे जरी सांगलेले आसा पण स्पेसिफिकली जे आतां सद्याक लँडस्लायड जाल्लो आसा केरळान आनी वायनाडात आनी ऑलमोस्ट 250 सुमार जे लोक आसा तेंची मृत्यू जाल्ली आसा आनी खूब वायट गजाल आसा स्पीकर सर आनी खंय ना खंय हे जे प्रिकॉशनरी मेजर्स जे आसा हे आमकां पासून घेवपाचे पडटले रिगार्डींग वेस्टर्न घाट्स. आतां वेस्टर्न घाट्सान 5 स्टेटी येता स्पीकर सर आनी म्हाका दिसता आमी खूब फावटी हेज्या बाबतींत उलयल्लेय आसा. 5 स्टेटी येयल्या आनी जो वन ऑफ द ओल्डस्ट जो हे आसा इकोसिस्टम आसा आनी तो म्हणून वेस्टर्न इंडियेचो वेस्टर्न घाट्स म्हणटा. हिमालयाकून ओल्डस्ट म्हणटा. आतां स्पीकर सर हितून हो जो रिजन आसा हेजो जो रिपोर्ट आसा हो डॉक्टर महादेव गाडगिलान हेच्या पयलू केल्लो आनी रिपोर्ट कितलो 522 पेजीसाचो 2011 हो रिपोर्ट प्रोड्यूस केलो 2010 जी कमिटी फॉर्म जाल्ली तेजो आनी त्या रिपोर्टान स्पीकर सर सगळें मेन्शन केल्लें आनी म्हाका दिसता युरीन तेजे बाबतींत मेन्शनूय सांगलेलें आसा पण हांव मुद्दम सांगपाक सोदता एक नॅशनल ऑथॉरिटी फॉर्म करपाचें आनी रिसंटली तेजी नोटिफिकेशनूय आवट जाल्लो पण थोडी ऑब्लिगेशन आसल्या कारणान ती खंय ना खंय म्हाका दिसता तेजे फुडलो जो प्रोसिजर आसा तो आजून पर्यंत क्लियर जाल्लो ना. आनी स्पीकर सर ह्या रिपोर्टाचे थ्रू आमी पळोवंक शकता की कितले म्हटल्यार 3 झोन क्रिएट करपाचे. महादेव गाडगिलाच्या रिपोर्टान असले 3 झोन क्रिएट जावपाचे 75% इको सेन्सिटीव एरिया आसा म्हणून सांगल्या स्पीकर सर आनी हांगा इको सेन्सिटीव एरिया रिजर्व करपाक जाय ही खूब गरजेची म्हणून सांगलेली स्पीकर सर आनी खंय ना खंय म्हाका दिसता आमच्या सभागृहान आमी गोंय राज्य समज आमी राखतले आमकां ही इको सेन्सिटीव एरिया आसा ती साल्वार करपाक जाय. आतां स्पीकर आमी मुवर आसा आमकां भाशे तरी उलोवंक दी. भाशण करचे 2 मिनट स्पीकर तर 2 मिनट सांगता सांगपाक तरी पयलू घाट वाजयता. स्कुलान कशी रोकडीच घाट वाजयताले भुरगे हॅपी जाताले आमी हॅपी जायना. स्पीकर सर आतां हांव मुद्दम सांगता युरीन जे मेन्शन युरीन जितले मेन्शन केलें तें सांगिना हांव जे करूं ना तें सांगता. स्पीकर सर वेस्टर्न घाट्स आर कन्सिडर्ड बाय युनेस्को आनी हे कन्सिडर करून तितून 39 सिरीज ऑफ सायट्स जावं कंपोनंट्स हे लिस्ट आउट केल्ले आसा युनेस्को सायटीचेर आनी तितून सगळे लिस्ट आउट केले. आतां इतली सिरियस जे एरिया आसा इको सेन्सिटीव आतां लँडस्लायड आमी पळयता आसतले गोंयांत कितलेशे कडेन आयज लँडस्लायड जाता आनी बाकीच्या स्टेटीनूय लँडस्लायड जाता. आतां हेजो कारण कित्याक आयज आमी खंय ना खंय आमचें सरकार बाकीचें सरकार खंय ना खंय कॉम्प्रोमायज करता. हें कॉम्प्रोमायजेशन जावपाक जायना कारण आयज लोकांची जो हें आसा डेंजरान लायफ डेंजरान आसा कित्याक त्या एरियेन स्पीकर सर इतली डेंजरस इन्सिडंट्स जाल्ले आसा आनी हेजे पयलूय जाले आनी आतांय जाता आनी हेजेर म्हाका दिसता आमच्या डिपार्टमेंटान खंय ना खंय लक्ष घेवपाक जाय. स्पीकर सर तशेंच आतां जेन्ना सेन्सिटीव एरिया म्हणटा आमी खुबदां आमी तांकां हें दिता कन्सेशन कशें दिल्लें आसा म्हळ्यार ते एरियेन जाय तशें करूंक मेळटा. सो हें जावपाक जाय स्पीकर सर आनी जो डिपार्टमेंट आतां रेवन्यू डिपार्टमेंटान जो रिप्लाय दिला आतां तो रिप्लाय कसो आसा तो एवरीडेचो रिप्लाय आसा तो रिप्लाय काडलो आनी छापलो पण हेजे रिसर्च जो आसा रेवन्यू डिपार्टमेंटान कांयच ना. ते म्हणटा आमी अंडर सेक्शन 33 आमी एक्शन घेतले हें करतले तें करतले दॅट इज आफ्टर बट प्रिव्हेंटीव मेजर स्पीकर सर प्रिव्हेंटीव मेजर्साचेर आमी काम करपाक जाय. जी रिक्वेस्ट आसा की हो जो रिपोर्ट आसा डॉक्टर महादेव गाडगिलान जो रिपोर्ट प्रेजेंट केल्लो आसा आनी हो सगळे वेस्टर्न घाट्साक लागता हो रिपोर्ट कन्सिडरेशनान घेवचो आनी मागीर कस्तुरी रंगन जो रिपोर्ट येयला स्पीकर सर तितून जे ऑलमोस्ट 34% कितें इको सेन्सिटीव एरिया म्हटल्यार म्हळ्यार तुमी चिंतूंक शकता आसतले ऑलमोस्ट 50% हेणें काडून उडयल्या. सो म्हाका दिसता खंय ना खंय आमी हेजेर लक्ष दवरपाक जाय आनी हें खंय ना खंय फुडें व्हरपाक जाय आनी सीएमान हेजेर कितें ना कितें आयज ठोस हें दिवपाक जाय आमकां. थँक्यू स्पीकर. श्री गणेश गांवकर. स्पीकर सर हेजें कॉलिंग एटेन्शन घातलेलें तें कॉलिंग एटेन्शन म्हाका दिसता क्लब केल्ल्या कारणान तेजो एक्चुअल कितें जें आमी एटेन्शन पळय हें केल्लें ड्रॉ केल्लें माननीय मिनिस्टराचें तें म्हाका सारकें हितून भितर उत्तर मेळोना. तर विशय कसो आसा स्पीकर सर की धारबांदोडा हो तालुका 2012 जालो आनी धारबांदोडा तालुको जो जाले उपरांत स्टॅटिस्टिक्स खंयचें मेनटेन करनासतना सरकाराच्या डिपार्टमेंटान ते पूर्ण लक्ष दिवना. एक एग्जांपल सांगता तुमकां आज सकाळीं जेन्ना पळय पावसाचें पळय लिस्ट येयलें पावस खंय कितलो पडलो तो कितले इंच पडलो तो पळय धारबांदोड्या कितलो पावस पडलो ना. धारबांदोडा हो तालुको जो पळय आसा पळय न्ही
तो वेस्टर्न घाटच्या पळय आसा न्ही ते आमची गोंयांक येवपाची गेट आनी थंय कितें जाता जंगल बीन सगळें असल्या कारणान पावस चड पडटा कितलो पावस पडलो ताचो अंदाज आसना म्हाजी विनंती कितें आसलेली माननीय मंत्र्याक की अर्ली वॉर्निंग सिस्टम आनी रेगुलर रेनफॉल मॉनिटरींग सिस्टम थंय घालपा जाय आसलेली एक सांगता तुमकां हांव काल जेन्ना आज सकाळी जेन्ना आमी पेपर पळयले न्ही तेन्ना कितें जालेलें की सांग्यार 4.5 इंच वाळपय 5.5 इंच तुमच्या काणकोणाक 1.5 इंच मडगांव सांकळी आनी केप्यां हांगा 4 इंच पणजी 1.5 इंच आतां पणजे जर 1.5 इंच पावस पडटा आनी पणजेच्याच जर मॉनिटर करून जर समज त्या 1.5 इंच पावसाचेर जर आमकां जर समज अलर्ट जर करता जायत जाल्यार तें धोक्याचें जातलें म्हणून म्हाजी विनंती कितें आसा की धारबांदोड्या तालुक्याक मॅक्झिमम पावस पडटा थंय रगाडा न्हंय आसा दुधसागर न्हंय आसा आनी जेन्ना पळय वयल्यान पावस पडले उपरांत जो पळय हुंवारपा येता न्ही लोकांक अंदाज आसना त्या खातीर म्हाजी विनंती आसा माननीय मंत्र्या कडेन की ही सिस्टम जी पळय आसा पळय ती घालून धारबांदोडा तालुक्याचो पावस मेजर करून तो लोकांक स्टॅटिस्टिक्स अवेलेबल करचे श्री वेंजवेगस 3 मिनटं दी हांव स्पीकर सर हां 3 मिनटं पूण दी म्हाका उलोवपाक 2 मिनट घे रे 1 मिनट एक्स्ट्रा दी स्पीकर सर हांव एक धाकटीशी पोयम बरयला आमगे मिनिस्टराक बाबा ताकी तेजेरी सगळें समजपा ताका लेट अस लर्न फ्रॉम दीस ट्रॅजीक फेथ टू रिस्पेक्ट नेचर बिफोर इट्स टू लेट फॉर द अर्थ्स पॉवर इज अ फोर्स सो ग्रँड अ लँडस्लायड्स डिजास्टर इज अ वॉर्निंग टू द हँड स्पीकर सर आज हे वायनाड जो इन्सिडंट जाला तेजे स्पीकर सर आम जें उलयताय तें एकूच गोश्ट एक जो दोंगर आहा ते दोंगरा जर तर आमी पंक्चर केलो म्हणजे कातोरपा लागलो जाल्यार तो दोंगर वीक जालो आनी आज हें सगळें जालें तें दोंगर वीक केलें म्हूण हे दोंगर कोसळपा लागले स्पीकर सर आज आमकां इजरोन सांगिलां की नॉर्थ आनी सावथ वॉर्निंग दिलो हाका की लँडस्लायड जातल्यो म्हूण हे वॉर्निंगाचेर आमी कसले मेजर घेयले स्पीकर सर तेंगे वॉर्निंग मेळ्ळे म्हणटरी आमी कसले मेजर घेयले स्पीकर सर तेच भाशेन आमकोडे कितें चॅक्स एंड बॅलन्सीस आहाय डू वी हॅव एनी चॅक्स एंड बॅलन्सीस दॅट इफ हिल कटींग परमिशन्स आर गिवन इन अ इल्लिगल मॅनर कित्याक स्पीकर सर आज एक ट्रेंड जाल्लें आहा म्हाका दोंगर कातोरपा जायो बोलतो वचोन कंप्लेन कोता की तो दोंगर कोसळोवपा आहा म्हूण समज दोंगर आहा कोरमोण्या पणजे कोण येता आनी कंप्लेन कोता की तो दोंगर कोरमोण कोसळोवपा आहा म्हूण आनी मागीर ते दोंगरा स्टेप्स मारपा जाय म्हूण आनी परमिशन कितें म्हूण दिताय की दोंगर कोसळोवपा आहा तेका स्टेप वायज करपा जाय स्पीकर सर हांव स्पीकर सर आज हिंगा ओडशेल तालिगांवां हिल कटिंगा इश्यू चलता हिल कटिंगा इश्यू चलता तालिगांव इगोजी फाटल्यान सांतिस्मो वाडो म्हणटा थिंग हिल कटिंग चलता चिकाली हिल कटिंग चलता ऑल्दो इट इज सर्टिफायड प्रोबेबली एज A2 एरिया स्पीकर सर इतली हिल कटिंग चलता आज हें केरला जालें तें आम गोंय जावपा जाय स्पीकर सर आम कितें कोतलेय हें हिल कटिंग परमिशन सगलीं हांय हांवें जितले जाग दिले परमिशन सगलीं हांय TCP मिनिस्टरान सांगलो आहा 23 तारखेर कितें की तो डिमांडा दिसा जितली इल्लिगल हिल कटिंग जालें जितली इल्लिगल परमिशन दिलें ती फ्लोर ऑफ द हावस सांगतो म्हूण स्पीकर सर अशें करून जरी तरी आज आमगेले जे एक्टिविस्ट भाव आहाय ते भरपूर दाखयलो हांवें मेन्शन केलो ती हिल कटिंग जालो हाय सो हें हिल कटिंग कित्याक जाता आर वी एबल टू स्टॉप दीस तें पंक्चर केलें म्हणटरी तें हिल जालें डॅमेज तें सॉफ्ट जालें थिंग लँडस्लायड जातली म्हूण गॅरंटी आहा स्पीकर सर आय वॉन्ट टू आस्क दीस ऑगस्ट हावस एज आय एंड how do we mitigate landslides? Are we willing to stop building hotels, houses by cutting hills? What's our plan to ensure zero tolerance towards hill cutting, Speaker, sir? येस विजय सर सर स्पीकर सर वायनाड जे जालां आनी जे माननीय ओपोजिशन लिडरान सांगलां तें रिपीट करनासतना हांव फक्त याद करूंक सोदतां की 2011 माधव गाडगिलाचो रिपोर्ट म्हणटा की वायनाड रिजन म्हणटा फ्रेजायल म्हळ्यार कितें तो मागता की थंय एनवायरमेंटली हजार्डस ह्युमन एक्टिविटीज अलॉंग द वेस्टर्न घाट्स इन्क्लुडींग वायनाड बंद करच्यो हें ताणें सांगिल्लें हें 2011 सांगिल्लें स्पीकर सर हें जें रिकमेंडेशन आशिल्लें थंय मेजर पार्टीज खंयच्यो आहा केरळान कम्युनिस्ट पार्टी आनी काँग्रेस पार्टी दोगांयनी ओपोज केलें दोगांयनी म्हणलें हें गाडगिलाचें जर आमी आयकलें जाल्यार डिवेलपमेंट जावचो ना म्हणून आनी स्पीकर सर थंय कर्नाटकाचो सरकार सायडीन आहा ताणीय ओपोज केलें हें सारकें न्ही म्हणून कोणें गाडगिलान सांगिल्लें तें आनी
लायव्हलीहूड एफेक्ट जातले म्हण लोकांचे आनी ताजे खातीर डिफॉरेस्टेशन मायनींग आनी कन्स्ट्रक्शन हें चालूच उरलें. स्पिकर सर, आतां थंय 276 लोक मेल्या आनी ह्या खेपे वायनाडाक 70% पावस चड पडला, विच इज एडेड टू द डिझास्टर. स्पिकर सर, माधव गाडगिलान जें प्रेडिक्ट केल्लें की अशें जातलें वेस्टर्न घाट्सान, तें ताजे खातीर तो कस्तुरिंगन म्हणटा तो रिपोर्ट आयलो जो 40% ताणी एरिया कमी दाखयली. स्पिकर सर, माधव गाडगिलान सांगिल्लें की हे 3 लिनियर प्रोजेक्ट्स म्हणजे जाल्या त्याचे खातीर दोंगर कापल्या, थंय लँडस्लायड जावपाच्यो आहा म्हणून. आनी स्पिकर सर, हें जें वायनाड जाला थंय अल्ट्रा इकॉलॉजिकली सेन्सिटीव लोकॅलिटीज आयडेंटिफाय केल्ल्यो आनी ही बी केल्ली. आतां स्पिकर सर, नो क्वेश्चन नंबर 9C रेजिनाल्डाचो 19 तारखेक तातूंत तांणी गव्हर्मेंटान उत्तर दिलां की पेडण्या 4 एरिया, दिवचले 3 एरिया, सत्तरी 2 एरिया, तिसवाडी 0 आनी बार्देस 1 नियर हायकोर्ट इतलेंच लँडस्लायड प्रोन म्हणून. म्हणल्यार मुर्मुगांव, केपें, काणकोण, धारबांदोडा, सांगे, फोंड्यां, सालसेत हांगा कांयच लँडस्लायड जावपाची शक्यता ना म्हणून. स्पिकर सर, पूण संकल्पान एक क्वेश्चन घाला जो तोय बी 4B ऑन 19th थंय 6 एरिया आयडेंटिफाय केल्या मुर्मुगांवान आनी हे मोस्टली इज अराउंड द लिनियर प्रोजेक्ट्स वेर हिल्स हॅव बीन कट फॉर रोड एक्सपान्शन. स्पिकर सर, हें आमी प्रिवेंट कशें करतले? हें प्रिवेंट जर करतले जाल्यार आमी आमचे स्लोप्स आनी हिली रिजन राखपाक जाय. ताजे खातीर कन्वर्जन, नो डेव्हलपमेंट झोन आनी फॉरेस्टाचें जावंक जायना. स्पिकर सर, ह्यो जर आमी आयडेंटिफाय केल्यो जाल्यार हें आमी प्रिवेंट करूंक शकतले. स्पिकर सर, एक रिपोर्ट आहा सिव्हील डिपार्टमेंट ऑफ द गोवा इंजिनियरींग कॉलेज, तांणी सांगलां की गोवा इज प्रोन फॉर लँडस्लायड्स म्हणून. आनी हो रिपोर्ट सरकारा कडेन आसा, हो टेबल करचो इन द हावस आनी ताजेरूच म्हाका दिसतालें खंयच्यो एरियाज लँडस्लायड जावंक शकता त्यो आमकां कळटल्यो आनी मागीर त्यो आमी प्रिवेंट कश्यो करूंक शकतले. पूण हो रिपोर्ट तांणी दे हॅव टू टेक रेफरन्स ऑफ दीस रिपोर्ट. Senator Di Costa. Speaker, sir, I stand to speak on the calling attention led by Honorable LOP, Bab Yuri, Bab Viresh आणि Bab Ganesh Gaonkar. Speaker, sir, केपें जे एक असले मतदारसंघ आहा, वी आर ब्लेस्ड विथ बीचीस, आमकडे दोयरो आहा, दोंगर आहाय, शेतां आहाय, सगलें आहा, कॉरीज आहाय, रबल जावं लॅटरायट. बट हें सांबाळपाचें काम म्हाका दिसता एज आमदार ह्या नात्यान हांवें करपाचें. स्पिकर साहेब, टायम एंड अगेन हांव लास्ट 2 वर्सां जालें सांगता. हांव एक बारीकसो इन्सिडंट आज सकाळ फुडें बाब युनिनी सांगलां, पारोडा काली उलयलें, आजी उलयलां. आज रात पावस पडलो, आख्खो बुडोन आख्खें सारकें काबार जाला. आनी आतां तरी तें उदो तर तूं चोयलें न्हू, इट इज नॉट नॉर्मल उदो, आख्खें रेबो माती उंच दोंगरासून देंवन येता. एंड दीस इज वाय बिकॉज ऑफ डिस्ट्रक्शन ऑफ द स्मॉल माउंटन्स हिल्स आहाय ती आमगेली थिंगा ती आख्खें देंवन सकयल येता. सो म्हाका दिसता आनीक मुद्दम सांगता हांव, जेन्ना बाब विजय वित्रीच बाकीचे कोण मंत्री बीन जाल्ले, गांवकार वाड्यार म्हणटे केपें दिन्या जायते दोंगर कातलो आहाय, काटींग केलो आहा भरपूर, डिस्ट्रक्शन जालो आहा. आफ्टर दॅट अंडर द दीस ऑफ 16B वॉट ना हांवें आतां येयलें म्हणटा 2 वर्सां बंद केलां, जायते त्रास जाताय. दुसरी वस्त आतां मुद्दम सांगता, आमी जेन्ना म्हणटाय ट्युरिजम स्टेट, हांव CRZ जेन्ना हांव ताजेर आनी उलयतलो, काब देराम यू कम एंड सी, वील गो वन डे वेन यू आर फ्री. ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक एक दीस बरी एक ट्रीप मारया आमी तिन्या. रॉक्स हिली एरिया कातून थिंगा तेमी आतां हॉटेलां बारीक बांदली. इट इज नॉट टायम वचपाना, हें देंवन आख्खें सकयल वचपाक. खोला इज व्हेरी नोन फेमस, बट द डिस्ट्रक्शन वॉट दे हॅव डन नाव, यू कम एंड सी. एक दीस या आमी, तुका बोगले आहा तें तुका लयत वचपा थिंग बारीक जेवण करुया आमी. मागीर मुद्दम सांगता, कित्याक इज नॉट अ जोक, आय एम टेलिंग यू, दे हॅव कट लिटरली कट रॉक्स, व्हडले व्हडले दोंगर कातून तेमी स्लोप वायज थिंगा आपणा बारीक हार्ट घायलें. सो वी हॅव टू कम विथ समथींग कॉन्क्रीट. आतां वायनाडा जालें तें आमकां आय ओपनर. सो वी वोंट वेट गोंय जावं पर्यंत. सो लेट अस ऑल कलेक्टिवली इन्स्टेड ऑफ ब्लेम गेम, आमी म्हाका कलेक्टीव उब रावन वील स्टँड आनी गोंय सेव करुया. थँक्यू स्पिकर. Sri Cruzilo. सर, हेजे वायनाड केरळा कितें जालें तें आमी उलयताय. इन्सिडंट जालो म्हणटरीच असले इन्सिडंट दिगारपाल्ली मिलिटरी कॅम्पाक जालें 14 years बॅक, आनी थिंगा ऑफिशियली इकर जावन मेल्ले म्हण दाखयलो, पूण अनऑफिशियली थिंगा आनी जाय जावन मेळ्ळे. पूण असली इन्सिडंट जायना पयलीं आमी प्रिकॉशन घेवपाक जाय.
हांव बजटाचेर उलयलां, काल WRD डिमांडाचेर उलयलां. असली लँडस्लायड जावपाची आमची कुंब्या भाट हिंगा बाराडी, रांगाडी, पोकळीवाड स्टार्ट जाल्लें. आनी थोडी थोडी प्रिकॉशन घेतली. हांव मागतां डिजास्टर मॅनेजमेंट टीम हिंगा सर्वे करपाची आनी पयलें हिंगा कितें करपा तें पयलें प्रिकॉशन घेया. नाजाल्यार असले इन्सिडंट थिंग जावपाक जायत चान्सीस आसाय. श्रीमती दिव्या राणी. Speaker sir, जे calling attention table केला honorable श्री युरिया लेमाव, विरेश आणि गणेश गांवकर सर, आणि हे अत्यंत आता गरजेचे आसा. अँड heartfelt condolences to all the families who have suffered in Wayanad. ना आमकांय बी हे जे लँडस्लायड्स आसा फाटल्या दिसांनी हांवें कॉलिंग अटेन्शन टेबल केल्लें बिकॉज आमची पळय जी नॅशनल हायवे आसा फ्रॉम साखळी टू चोर्ला थंय त्याच भागान म्हाका दिसता एक 3 आमचे अशे लँडस्लायड जाल्ले आसा. एक तुळशीमाळा, एक केरी आनी एक मातशे वयर चोर्ला गांवान. आनी ही जी जाला ती लँडस्लायड्स हॅव हॅपन्ड बिकॉज आमची पळय वालवंती नदी आसा इट इज नेक्स्ट टू द रोड आनी ती आतां बिकॉज ऑफ सॉयल कंटिन्युअस सॉयल इरोजन आनी फियर्स वेलॉसिटी ऑफ द रिवर आनी आतां पावसाच्या दिसान ज्या तरेन पळय रिवर व्हांवता हे परत परत अशा जाग्यांचेर आमचे हे सॉयल इरोजन जायत आसा. सो हांव मागता डिझास्टर मॅनेजमेंट ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर डिझास्टर मॅनेजमेंट की तांची टिमान पयलींच पावसा पयलींच मातशे अशे रिटेनिंग वॉल्स तर अशे बांदले अशे जाग्यांनी आनी स्ट्रेंथन केले. तशेंच विथ WRD डिपार्टमेंटान तर हे जे आमचे नदयेचें आसा डिसिल्टिंग इट इज अटमोस्ट इम्पॉर्टंट की आमची वालवंती नदी, म्हादय नदी ज्यो मेजर रिवर्स आसा आनी 70 भागाक खूब अफेक्ट जाता त्या कारणा खातीर आज सगळे 70 फ्लडेड टुडे. सो हें तर मातशें टायमली तर डिसिल्टिंग घेतलें आनी मेजर्स घेतले प्रिव्हेंटीव मेजर्स जाल्यार आमी वी कॅन प्रिव्हेंट ऑल दीज लँडस्लायड्स अँड फ्लडिंग. थँक्यू स्पीकर सर. श्री निलेश काब्राल. स्पीकर सर, उत्तर आम्ही वाचले आणि एक ऑनरेबल मिनिस्टरान I assure all the honorable members of legislature that State Disaster Management Authority is fully geared up to tackle any disasters occurring in the state. It's a nice reply, Speaker sir. राती म्हज्या मतदारसंघात स्पीकर सर आम्ही 4 घरां लोकांक वेकेट केले. हिल कोसळ्ळो आणि सगळे डेब्रीज येवन ते व्हेरी डेंजरस सिट्युएशन आसा स्पीकर सर आमचे मतदारसंघात. आनी अशें करून तेजे ऑपोजीट हिल असोच जावपाचो आसा स्पीकर सर. हांव आजूच तुमकां रिक्वेस्ट करता की तुजे डिजास्टर मॅनेजमेंटा टीमीक थिंगा धाड. सकाळीं तुजे डेप्युटी कलेक्टर मामदार गेले आनी दे हॅव एसर्टेन दॅट सिट्युएशन. बट आय फील अ वायनाड लायक सिट्युएशन is going to happen in 2 small places in my constituency. So why it is happening, I want you to ask the report. I am not here to give you the report. I want you to ask the report from these people, what are the reasons of a Wayanad-like situation happening in my constituency, and in this calling attention, where you have assurance you have given, I would like you to place it on the table of the House, maybe tomorrow or day after tomorrow, to understand why this is happening all over Goa, and if it is not happening, what are the reasons for happening. You have given other things in your reply about town and country planning. I will not go into details of all that, but I will ask you to please examine my constituency in 2 places. Last night, 4 people have been vacated houses. I want a report table in the House, maybe tomorrow, day after tomorrow, so that we are knowing what is the reasons for happening of this type of situation. Thank you, Speaker. Yes. Sri Carlos Pereira. Honorable Speaker, I rise to speak in respect of the calling attention motion moved by Yuri Alemao, Viresh Borkar and Ganesh Gaonkar. आमी जाणात ते आमचे गोंय is part of the Western Ghats and various areas are having different ecological sensitivity. Honorable Speaker, तुक याद आसतले 2009 ते फ्लॅश फायर जालो काणकोण गालजीबाग ते आनी माशें आनी सगळे एरिया ते बुडलोले थिंगा. So these are things which happen because of climate change and because of improper control which we have. आमचे ग्रामसभा आसात ते झगडटात कित्याक कितले पार्टी प्रोजेक्ट येतात ते ओपोज करतात. आनी पळयलो आसतले ऑनरेबल स्पीकर, हे आतां भायले लोक येतात. आय रिस्पेक्टफुली से म्हाका कांय हें ना कोण आयले जाल्यार भायरसून, पूण हे येतात आनी ते मागतात वी वॉन्ट अ प्लॉट ऑफ लँड ऑन द टॉप ऑफ द हिल. फॉरेस्टान जाय तांकां ओवरलुकींग द सी, ओवरलुकींग द रिवर, एश कोन्न सिलेक्शन करतात. आनी एडवर्टिजमेंट आमी पळयलें जाल्यार रस्त्यार गेल्यार युअर प्लॉट ऑफ लँड ओवरलुक्स द फॉरेस्ट म्हूण दाखयतात. हांव कित्याक म्हणटा की असले परमिशन घेतात
and we are allowing conversion. एक साइडीन you have got this Goa State Action Plan on Climate Change म्हणला and थिंग सांगला there is a total recorded forest area of forest covers 2229 square kilometers, and recorded forest areas 1225 square kilometers. And they say we cannot increase the forest cover, but you need to maintain the balance. Forest fires जाताना उणी जाता, and I think that we need to protect it. Only one small thing I want to say. आमचे लोक आहात थिंगा पोंबुरपाचे, एकोशींचे, पालये, उकसई ते सगळे झगडटात, and I want to support them. I only want to ask the Honorable Minister, what steps will the government be taking to protect these sensitive lands when conversion sanad is being given? That's all. Because conversion sanad is in the hands of the Revenue Minister. Otherwise, you are moving into disaster management. That we don't want to go as post-mortem. We should be immediate. Yes. Obliged. श्रीमती दिलाय लोबो. Speaker, sir, regarding this calling attention, which is very important to the state of Goa. Prevention is better than cure, always. आणि फ्लड्स कित्याक जातात हो प्रश्न आहा, कित्याक बुट्टी येता. इट्स सो सिंपल. आमी आमची शेतां बरीत रावली हा तितली, वी आर टर्निंग ब्लायंड आय टू इट. लँडस्लायड कित्याक जाता? वी आर गोईंग ऑन कन्वर्टींग द hills where we are turning blind eye sometimes. So हेजेर आमच्या सरकारान he has to look at it and take all the necessary steps to see that such landslides don't occur in Goa, especially in my Sholi constituency, and flood type situations don't arise in Goa. Thank you, Speaker, sir. Yes. Shri Rudolf Fernandez. कॉलिंग एटेन्शन ऑन लँडस्लायडाचेर हाडलेलें हांव बरयल्लें बरें. तेजेर उलोवपाचें जे वायनाडाक आमचे कितलेच लोक मेले, ऑलमोस्ट 75 सुमार लोक मेले. आनीक म्हाजी हार्टफेल सिंपथी तांकां. तशेंच आमच्या ऑनरेबल CMान आमच्या ऑगस्ट हावसान 2 मिनीट सायलन्स हिंगा दवरली. तशें सगळे MLAनी हिंगासर 2 मिनीट सायलन्स तेंच्या फॅमिलीक कंडोल करपाक दवरली. स्पीकर सर, हे लँडस्लायड जेन्ना घडटा, जेन्ना हिल कटींग करता तेन्ना कितें जाता, जेन्ना उदीक जे फ्लो जाता आमच्या दोंगरार सावन जावं उंचें उदीक फ्लो जाता, तें उदीक ब्लॉक जावंक ना. तें प्रॉपर तर फ्लो जायत जाल्यार तुका असलें जावंक पावना. जेन्ना तर अशें निग्लिजन्स केलें, जर कोणें लँड कटींग केलें, हिल कटींग केलें आनी तर उदीक तर सारकें वचना असलें तर केलें जाल्यार असलें घडोवंक पावता. आनी हें असलें घडोवंक उपकारना. आनी जेन्ना रोडाक अशें रिटेनिंग वॉली बांदता, एक पाट कितें आसता स्पीकर सर, माती एक पाट हें आसता, मोव आसता आनी ती रोकडीच व्हांवन वयता. तसली माती आयडेंटिफाय करून रिटेनिंग वॉल मातशी चड घट बांदपाची गरज. आदीं एक एग्जाम्पल दिता स्पीकर सर, आदीं कितें जातालें, बांदांक बॉम्ब म्हणून पडटाले आनी एक बुराक पडटालो. आनी तेन्ना कितें जातालें, सगळे रातचे आमचे सगळे शेतकार एकठांय जावन रातचे पासून ते बॉम्ब तो काडटाले. आनी त्याच टायमार तर केले जाल्यार अशें बांद मोडोवंक पावना. ताका लागून मातशें इमर्जन्सीचेर आनी फास्ट एक्शन घेत जाल्यार आमचें हे सेफ जावंक शकता. Yes. थँक्यू सर. श्री दिगंबर कामत. आज जे हांव मुखार कॉलिंग एटेन्शन आहा ताचेर एक इन ब्रीफ 2 सजेशन करपाक हांव अत्यंत म्हत्वाचें. पूण एक लक्षांत दवरपाक जाय, आमी म्हण प्रिवेंशन इज बेटर देन क्युअर. आमी असो इन्सिडंट जातकीर आमी उलयतात, आमी प्रिवेंट करपा खातीर कितें करता हें अत्यंत म्हत्वाचें. कारण आतांच कोणे तरी काणकोणचो इशू सांगलो. ते काणकोणा जें जालें इट वॉज नॉट लँडस्लायड. तुमकांय खबर आहा तेन्ना, हांव तेन्ना चीफ मिनिस्टर. काणकोण जालें तें खंय तरी फॉरेस्टांनी हेवी रेन्स जालो, ढगफुटी, क्लाउड बस जालो आनी तातूंतल्यान लेवल ऑफ वॉटर वेंट अप आनी भयंकर वयर गेलें. म्हणजे इलेक्ट्रिसिटीचे खांबे सुद्दां बुडले. मशरुमाची फॅक्टरी वॉज स्वेप्ट अक्रॉस सामकें. हांगा काल पळय जो इन्सिडंट केरळाक जाला, इट इज बेजिकली लँडस्लायड टू सच ए लेवल दॅट 2 विलेजां नाच जाल्या. विलेजां सकयल आशिल्ली ती विलेजीस हॅव बीन स्वेप्ट सामकें, म्हणजे लोकां सकट. आनी म्हणून आवर रिस्पॉन्सिबिलिटी इज टू सी दॅट वी टेक सफिशियंट प्रिकॉशन्स वेर एवर देर आर चान्सीस ऑफ लँडस्लायड्स. तितलें सुद्दां जर आयडेंटिफाय करून मिनिस्टरान केलें जाल्यार सुद्दां आय थिंक इट वील बी मच बेटर. येस. श्री मायकल लोबो. Speaker, sir, today's calling attention
is first only we have to open our eyes, and I want to thank everyone who has brought this calling attention. Even I was supposed to put up this calling attention. Very much thankful. So people of Goa should know, and people of Goa should keep a watch on all our hills. Speaker sir, आमचे अशेंच एक आदली चर्च, खूब आदली चर्च, झेवियर रिट्रीट सेंटर म्हणून बागान, थिंगासर व्हडले लँडस्लायड जाले. आनी अशें लँडस्लायड जाले ती थिंगासर जे पाद्री आनी इनमेट्स आहले आनी स्पेशली कावन्सिलींग करपी लोक येयल्ले, भितर कोण रिट्रीटाक येयल्ले, ते थिंगा उरले आनी आमी सगळे बेल मारले उपरांत लोक गेले आनी तांकां हाडले भायर. व्हडले लँडस्लायड जाले. पूण आमच्या चीफ मिनिस्टरान तेन्ना, हांव उलयतां 2019-20, तेन्नाच्या मुख्यमंत्र्यान इमिडिएटली सँक्शन केलें आमकां 5 crores आनी काम स्टार्ट जालें आनी आतां काम कंप्लीट जाल्लें. आमचे 3 years लागले, कित्याक तेच्या सायडीक दर्यो आहा, दोंगर आहा. आनी अशें लँडस्लायड जावचें न्हू फ्युचरान म्हणून प्रोटेक्ट कोणें करपाक जाय. आमी 40 लेजिस्लेटर्स जे हिंगा आहा पळय ते, बिकॉज वी आर द लॉ मेकर्स ओवर हियर. आमचो चीफ मिनिस्टर आहा आनी आमी सगळे रिस्पॉन्सिबल MLAs आहा. अशेंच कोण तरी एक घर बांदपाक, एक हॉटेल बांदपाक शिंकेरी हिलाचेर येयले. शिंकेरी हिल त्या टायमार चीफ मिनिस्टर मनोहर पर्रीकर, तेका येवचो पडलो थिंगा, कित्याक लोक सगळे येवन एकठांय जाले, गॅदर जाले आनी सगळे म्हणले आमी कशेंच होणो मारपाक दिवचे ना. JCB घेराव घातलो आनी लोक आलोना जाले, लोक जमणीर बसले. आनी म्हाका दिसता लोकांनी फुडाकार घेवपाची गरज आहा. हें जायत जाल्यार लोक भायर सरपाची गरज आहा, आमीय भायर सरपाची गरज आहा. एंड वी शूड नॉट अलाव एनी हिल टू बी टच्ड. दोंगर हे हात लावूंक दिवपाची गरज आमी सारके बंदी घालपाक जाय. नाजाल्यार हें इन्सिडंट जे वायनाड जाला, इट इज खूब लोक मेल्या. म्हणजे ते आतां फिगर्स येता पळय ते आजून पासून जे कितें बॉडीज मेवल्या पळय तेजेकून वयर आनीक मिसींग आहा खंय. आय एम very sad to hear this and to see this on the television, on the social media. Speaker sir, we are all responsible to Speaker sir ha hingasur. सगळे वाटेन आमकां दोंगर लागता, तुकाय खूब लागता, आमकांय लागता. स्पीकर सर, वी नीड टू प्रोटेक्ट आवर हिल्स and we are with the people to protect these hills. Thank you, Speaker sir. Sri Alex Rollins. Speaker sir, I had a very good mentor who used to always tell me, Pedrantan Chadrimala, simple man, you play with nature and nature will eat you up, Mandala. So this is actually we don't require Wayanad to remind us what is happening. I'm assembling, I'm ulayta ha, ipar demand sachi ulayla hu ki identify kore mun river outlets we identify kore, keep them on paper. The moment you block the natural waterways, no one can stop. Kitla block kartu, it damages because it is a natural waterway. So identify kore mun sangota ha. Ata if we don't do it, Madhya Udote, by Divya, she has brought up a nice issue that the river, she's having problems with desilting and all that. Because sir, I would only tell you that if we don't take steps, that we'll have a Wayanad fast. And for that, I would request the Chief Minister to instruct departments like WRD, like disaster management, who is Attinga, who is Lok Complaint Kotinga, put it on paper and let it be on the regional plan as places of non-development. Zalari, it can protect us. Because sir, and one more incident, I will link it to what is happening in Paris. Paris is a religion. Something will happen there also. But what is happening is, we are taking ourselves to be higher than what we think. I will speak this on the demands, but I am equating this to if you do bad, and if you don't protect the environment will naturally swallow us away. Thank you, Speaker sir. Minister. Speaker sir, Wayanad is an eye-opening incident for us. As Goa is also mentioned in the ISRO report, how Wayanad was mentioned, it is high time we take precautionary measures to safeguard our environment, which could be a cause of disaster. Speaker sir, in order to avoid such incidents,
SDMA will issue an advisory to all the planning and development authorities within the state of Goa and all local bodies, especially the TCP department, to strictly enforce all the preventive measures while granting permissions and licenses for development, and also ensure with Department of Agriculture and Forest for planting educate trees and engaging in afforestation measure. WRD will be requested to conduct necessary study on preventive measures. The department will also examine the proposal for engaging of an expert agency to conduct study of certain landslide-prone areas to take adequate precautionary measures. The issue raised pertains to be consolidated efforts required to resolve the issue, and multi-level departments are required to coordinate and give them support in their efforts. Necessary assistance from central government agencies will also be explored to pump in required funds. Speaker, sir, recommendation given by Gadgil report would be examined and necessary preventive measures will be accordingly taken. As far as early warning system, as far as the Samote constituency is concerned, early warning system and regular rainfall monitoring system will be done for Dar Bandora Taluka. And as far as as Mr. Cabral raised an issue of there has been a landslide as far as his constituency is concerned. I have asked for a report from the Mamlara and the Deputy Collector, and I will place the said report on the table of the House. Sir, मिनिस्टरान सांगला तेका फक्त हांव ॲड करता. लँडस्लायड रिस्क इन गोवा हाजो रिपोर्ट फाटल्या टेन्युअरांत जो आसा पळय न्ही, म्हणजे जेनिफर मिनिस्टर आसतना एक रिपोर्ट केल्लो आनी एक स्टडी घालून तेंच्यांनी रिपोर्ट केल्लो. तेजो हांव मिनिस्टरा कडेन उलयलां ही असेंब्ली सोंपना फुडें तेजो ओवरऑल तेजी मिटिंगूय घेवपाचा. आनी तो रिपोर्ट एंड वी एसेस द लँडस्लायड रिस्क इन द स्टेट इज बेस्ड ऑन द जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडियाज inventory of the 74 landslides, and there are the 3 recent additional landslides that occurred in the Goa in 2021. Based on this combined inventory of the 77 landslide, we identified the 4 key landslide hotspot in Goa located in the high altitude northeastern and the eastern part of the state, and in the low-lying area of the western and southwestern parts, which is also the figure seen in the figure. And the major cause for the landslide in Goa are found to be the extreme rainfall events, slope instability, and geological factors. The analysis of the possible cause and for the landslide showed that the rainfall triggered the landslide are the most frequent. Figure number 1, which suggests that the areas with the high elevations and the slope located in the eastern part of the state hotspot most of the landslide events and over the years. त्यांनी कंप्लिटली रिपोर्ट हो सबमीट केला आणि हो रिपोर्ट सबमीट केल्या उपरांत एक्चुअली आमकां जी प्रिकॉशन्स घेवपाक जाय ती प्रिकॉशन्स घेता. आमकां ज्या जाग्याचेर सर्वे करपाक जाय, ज्या जाग्याचेर स्टडी करपाक जाय विथ द कन्सर्न ऑथॉरिटी किंवा कन्सर्न इन्स्टिट्यूशन्स, त्या इन्स्टिट्यूशना कडल्यान आमी तो करून घेता. कारण दीस इज वायनाड इज एन आय ओपनर, म्हणजे ही धोक्याची घंटा आसा. ती गोंयान हो पयलीं करून घेतलेलो, हाजे काही गोश्टी आयडेंटिफाय केल्या आनी हांव म्हज्या डिजास्टर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटीक स्ट्रिक्टली इन्स्ट्रक्शन्स दिता की जी प्रिकॉशन्स त्या रिपोर्टान तेंच्यांनी सजेशन्स केल्या, म्हणजे ज्या जाग्याचेर लँडस्लायड प्रो झोन दाखयला, म्हणजे वी आर नॉट ओन्ली इन द वेस्टर्न घाट बट गोंयांतलो वेस्टर्न घाट तर जालोच, इज फ्रॉम द पेडण्या टू टील काणकोण, म्हणजे जो कर्नाटक, महाराष्ट्र आनी गोंय ह्या तिनूय स्टेटीक लागता. बिसायड्स डॅट म्हणजे इंटरनल जे डोंगर्स आसा वेगवेगळे जे आसा पळय न्ही, हें आमकां पळय न्ही हाजे म्हणजे स्टेबिलिटी तेजी हालोवन उपयोग ना. वेगवेगळ्यो गजाली तेज्या खातीर सांगल्यो, ते खंयच्यो जे सांगल्या पळय न्हू तितके परत एकदां स्टडी करून घेवन तो रिपोर्ट मिनिस्टरान जस्ट म्हणजे 8 तारखेच्या उपरांत रोखडीच 3-4 दिसाच्या भितर मिटींग घेवन तो रिपोर्ट जो आहा पळय न्ही, म्हणजे आमचो बायोडायवर्सिटी बोर्ड आनी हेच्या पुराय टिमीन तेन्ना केल्लो की परत ह्यात आमी रिवायव घेवपाक शकले ना, बट रोखडोच घेता. आनी वी आर गिवींग द इन्स्ट्रक्शन टू द कन्सर्न ऑल डिपार्टमेंट, म्हणजे इन्क्लुडींग द फॉरेस्ट डिपार्टमेंट, WRD डिपार्टमेंट, एनवायरमेंट डिपार्टमेंट, सगळ्या डिपार्टमेंटांक ती इन्स्ट्रक्शन्स जी आसा ती पास ऑन करता. वॉट प्रिकॉशन्स आनी मेजर्स तेंच्यांनी घेवपाक जाय हांगासर तेंच्यांनी म्हटलां इकॉलॉजिकल सेन्सिटीव एरियाज आनी हिली रिजन्स हॅविंग द मोर दॅन स्लोप ऑफ द 25% ह्यो एरियाज ज्यो आसा पळय न्ही ह्यो आमकां मेनटेन करपाक जाय, आनी तो जर मेनटेन जाल्यो जाल्यारूच अशा पद्दतीचे इन्सिडंट्स जावचे ना.
आणि 100% ऑन द फ्लोर ऑफ द हाऊस आमी एश्युरन्स दिता ताज्या खातीर वॉट एवर म्हणजे डिजास्टर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटीच्या वतीन आमचे करपाक जाय ते आमी करता. स्पीकर सर, जे मंत्रीन सांगलां, मुखेलमंत्रीन सांगलां, मंत्रीन सांगलां, एक आय विल जस्ट लायक टू टेल यू, गेले ते सेशना एक इश्यू काडलो, आय थिंक ऑलमोस्ट अ इयर बॅक, आनी म्हाका आय हॅड रेज्ड इट विथ द TCP मिनिस्टर. उमको एक पाड्डे गांवांत एग्जाम्पल, एक दोंगोर आहा, इट केम अंडर NDZ, नो डेव्हलपमेंट झोन. TCP मनीस धाडले आनी रेव्हेन्यू मनीस गेले इन्स्पेक्शनाक. इन्स्पेक्शन जावन आज जो जागा आसलो मेलो मनशा नांवार आसलो, पावर ऑफ अटर्नी, तो 10 वर्स म्हूण मेलो. दोंगोरूय कापलो आनी थिंग हॉलूय जालें आनी मुखेलमंत्री म्हाका दिसता तुका इनॉग्रेशनाक ते उमका मनीस नांवान घेना, ते तुका घोडे आपयतले. आयक रे, हांव गेल्लो बीन काय म्हणटा गेल ना, इन्विटेशन येतलें तें बंद कर. सी, विदाउट पॉलिटिकल पेट्रोनेज दीस थिंग्स कॅनॉट हॅपन. इट इज अ व्हेरी क्लियर कट. ती कंप्लेनीची कॉपी कंप्लेन ऑलरेडी दिली, तेगे स्कॉट थिंग वयता आनी TCP क्वेश्चन घायलें, मेलो मनशा नांवान आखो दोंगोर काबार केला आनी दोंगोर काबार कोण तुगे नो. सी, दे आर सेइंग पंचायत हॅज टू एक्ट, सामान हॅज टू एक्ट. देर इज नो सिस्टम. आय बिलीव ऑल अक्रॉस द स्टेट दिस इज अ व्हेरी व्हेरी सिरियस इश्यू. जे दोंगोर वयताय and whatever, it's a very, very serious issue. It is sensitive. You make sure that all across the state, taking everyone into confidence, all the MLAs, they will write to you, because people of Goa are watching us today, what we are doing. We look as if we are clowns. स्पीकर This is a very serious आमी thing. सिस्टम डेव्हलप करता अशा पद्दतीन जर डोंगर कापप कोणाक जर दिसले आसत जाल्यार डायरेक्टली दोंगोर सोड, मेलो मनशा नांव दोंगोर जावन हॉल जाता आनी तुका निमंत्रणूय येतलें. सप्टेंबरा भायल्या पेरगांव जाला हॉल इनॉग्रेट करताय म्हूण, आनी कोण एक्ट जायना, तुगे पुलिसूय एक्ट जायना, कोण एक्ट जायना. हे फक्त आमी स्पीकर येताय सर, उलयताय. हांव ताका तें सांगता, मेल्ल्या मनशाच्या नांवार खंयचो डोंगर कापला आनी कितें तें म्हाका खबर ना, बट हेन्स फोर हांवें सेशनाक घेतलोलो इश्यू तो. म्हणजे अशा पद्दतीचो जर डोंगर कापप आसप जाल्यार सिंगल सिस्टम आमी दोनूय कलेक्टराच्या मार्फत जाता, सो दॅट कलेक्टर आनी पुलीस विल एक्ट ऑन दीस. फायन मार मातशें सुबेश. फायन नी पयलीं बिल हाड बंद करप मरे तूं. गरजेचें आहा. एक फायनचे बिल हाड, मागीर. एक बिल हाड, 1-2 करोड बी फायन मार मातशें. हे हाय सारखे डॉन चोडले मातशें. इट विल नॉट, अदरवायज एवरीवन विल टेक इट लायटली. ठीक सर, आमी सिस्टम डेव्हलप करता जेणे करून डोंगर कापप पयलीं बंद करपाक जाय. येस. तुम्ही पळयतात GNH. पंचमृता फोर्टिफाइड राइस, जिसका पीला दाना है संपूर्ण पोषण और स्वस्थ जीवन की पहचान. अब घर घर में पंचमृता.